सगळ्यांचे आजच्या या प्रेस कॉन्फरन्सात गोवा कृषी बाजार कॉपरेटिव्ह सोसायटी मार्फत स्वागत करता। हांव दत्तप्रसाद कोलकर या संस्थेचो अध्यक्ष तुमचे समोर बसला। ताचे बरोबर आमचे व्हाईस चेअरमॅन बाब राजेश माणगांवकर, आमचे डायरेक्टर एक्स MLA बाब दयानंद सोपटे, तशेंच दुसरे डायरेक्टर आनी म्हापशेचे उपनगराध्यक्ष आसात सुशांत धर्मलकर, आनी एक डायरेक्टर आमचे सगुण बाणावली, आमचे एक्स मिनिस्टर बाब दिलीप पर्वकार जे आमचे डायरेक्टर आसा, आमचे दुसरे डायरेक्टर बाबूसाव वांयगणकर, एक्स डेप्युटी स्पीकर आमचे उल्हासबाब अस्मोडकर, आनी आमचे महिला प्रतिनिधी डायरेक्टर कुसुम वळवयकर, हे सगळे बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स म्हजे बरोबर बसलेले आसा। आमच्या संस्थेच्या वतीन ही आयज प्रेस कॉन्फरन्स आमी घेता। गेली काही वर्सां ह्या बार्देस तालुक्यान आसत किंवा एकंदर नॉर्थ गोवा उत्तर गोंयांत शेती वेवसाय करणारे जे सगळे वेवसायीक आसा, शेतकरी आनी कृषी क्षेत्रांत काम करणारे सगळे गोंयचे लोक जे आसा हाजे खातीर ही सोसायटी वावुरता। ह्या वाठारांत जे कोण शेती करतात अशे सादारण 4000 मेंबर हे ह्या सोसायटीचे सदस्य म्हणून रुजू जाल्ले आसा। आनी दर वर्सा भाताचो सिजन आसत किंवा जेन्ना पावसान खरीप सिजन सुरू जाता तेन्ना शेतकऱ्याक लागणारे जे सामान आसा, बियाणां आसत, दर्जेदार बियाणां, जुवारीचे खत किंवा जाका आमी इंग्लिशीन फर्टिलायझर म्हणटात, अशा पद्दतीची सेवा जी आसा ती शेतकऱ्यांक ह्या सोसायटी कडसून मेळटा। योग्य पुरवठो किंवा सप्लाय जो आसा हो सोसायटी कडसून शेतकऱ्यांक मेळटा, मेंबरांक मेळटा। आनी त्याच बरोबर शेतकऱ्यांनी तयार केल्लें जे उत्पादन आसा, विशेषतः पॅडी, ही पॅडी किंवा जाका आमी भात म्हणटात, हे भात पयलीं बाजारपेठ नाशिल्ली। आमच्या सोसायटीन पयलीं भाता खातीर बाजारपेठ तयार करून दिली आनी त्यामुळे शेतकऱ्यांक एक मोठो फायदो ह्या सोसायटी पासून जालो। 2002 सालान ही सोसायटी सुरू जाली। ह्या सोसायटीक 22वें वर्स कार्यरत आसा आनी उत्तर गोंयांतली एक बऱ्या क्वॉलिटीची सोसायटी, बऱ्या दर्जाची A क्लास ऑडिट क्लासिफिकेशन हे गेले 10 वर्सां सोसायटीक प्राप्त जाल्लें। आनी म्हणून सरकारान सुद्दां, गोवा सरकारान सुद्दां ज्यो कृषी योजना आसा जातून सबसिडी दितात शेतकऱ्यांक, अशा पद्दतीचे कार्यक्रम सुद्दां आमच्या सोसायटी मार्फत राबयले वतात। आमी ह्यो सगळ्यो एक्टिविटी करता आसतना सोसायटी प्रॉफिटान चलता आनी दर वर्सा सादारण 10 ते 12%, 16% पर्यंत डिविडंड हो सोसायटीन आमचे सगळे शेतकरी भाव किंवा मेंबर्स हांकां दिल्लो आसा। आनी म्हणून गोंयांतली एक नामांकीत एग्रीकल्चर सोसायटी अशी आमच्या सोसायटीचें नांव जें आसा हें ह्या उत्तर गोंयांत जाल्लें आसा। आमी कोविडच्या पयलीं ज्या पद्दतीन शेतीक मदत करताले, कोविडान जो अनुभव आयलो तातूंत एक लक्षान आयलें की जेन्ना स्टेटीक भायलो म्हाल येवपाचो बंद जालो त्या टायमार गोंयकारांक सगळ्यांक लक्षान आयलें की गोंयांत फळां आसत, भाजी आसत, हाचें उत्पादन करणे आवश्यक आसा। आनी म्हणून एग्रीकल्चर एज ए सायड बिजनस, एखाद्याची समज ल्हान जागा आसा जाल्यार थंय तावाते लावप, आंब्याची कलमां लावप, सुपारी लावप, अशा पद्दतीची एक नवीन सिस्टम ही गोंयांत सुरू जाल्ली आमी पळयली। आनी म्हणून 4थें वर्स 3 वर्सां पयलीं आमी काही मेंबर्सांचो रिक्वेस्ट आशिल्लो की आमकां क्वॉलिटी कलमां किंवा सॅपलिंग्स जी आसा ही प्राप्त करून तुमी दिया। आनी म्हणून सोसायटीन प्रयत्न करून राज्या भायरसून बऱ्या क्वॉलिटीची सॅपलिंग्स, ग्राफ्स, जाका मराठीन आमी कलमां म्हणटात, दर्जेदार कलमां, उत्कृश्ट दर्जाची कलमां, काजू आसत, आंबे, फणस, अशे विविध फ्रुट्स
निरफणसा सारखे एखादो जो आयटम आसा जाका मार्केटान आज व्हॅल्यू आसा अशा पद्दतीच्यो काही आयटम्स ज्याची सॅपलिंग्स आणि ग्राफ्स ही आमी हाडपाक सुरवात केली आणि आमकां लक्षात आयलें की आता बऱ्या पद्दतीचो रिस्पॉन्स हांगाच्या आमच्या मेंबर्सांनी वेवसायिकांनी दिलो आणि गेल्या वर्सा साधारण आमी काय म्हणल्यार 20,000 कलमां जी आसा ही आमच्या सोसायटीच्या ह्या सिस्टमीनसून आमच्या मेंबरांक सप्लाय केली. अंदू आमी ताका एक जोड दिल्ली आसा. अंदू पयलेच खेपो सोसायटीन गोंयांत मोठ्या प्रमाणावर केळ्यांची टिश्यू प्लांट्स म्हणटात, केळी जी लागता आमकां बनानास ही गोंयांत तयार खूब कमी प्रमाणात जाता आनी तुमी पळयता सगळे की राज्या भायरसून सगळी केळी गोंयांत येता. गोंयांत केळी उत्पादन जायना, कमी जाता, कमी प्रमाणात. आणि आज गोंयांत वेलची केळे जे आसा हे वेलची केळ्याक मॅक्झिमम डिमांड तयार जाल्लो आसा. बाजारपेठेन तुमी गेले आनी वेलची केळी जर घेतली 100 रुपया किलो हो ताचो दर आसा. आणि हे सगळी केळी गोंया भायली येता, क्वॉलिटी ना. आणि म्हणून आमी अभ्यास करून पयलेच खेपो गोंयांत मोठ्या प्रमाणाचेर वेलची केळ्याचे टिश्यू शेतकऱ्यांक उपलब्ध करून दिवपाचें थारायलें. आणि म्हणून ट्रायल बेजीसचेर एक 3 म्हयन्या पयलीं आमी बार्देस तालुक्यांतल्या 40 शेतकऱ्यांक हांगा घेवन एक वर्कशॉप केलो. आमी तांचो रिस्पॉन्स पळयलो. बरेच शेतकरी उत्सूक आशिल्ले की केळ्यांचें प्रोडक्शन गोंयांत वेलची केळ्यांचें करपाक. आमी एक 2-3 बऱ्यो बागायती सुद्दां ह्या बाबतींत गोंयांत विजीट केल्यो जांणी सक्सेसफुली वेलची केळ्यांचें गोंयांत प्लांटेशन केल्लें आसा. आणि म्हणून सोसायटीन निर्णय घेतलो की टिश्यू जी प्लांट्स आसा ही टिश्यू प्लांट्स वेलचीचे गोंयांत हाडून शेतकऱ्यांक किंवा जे कोण उत्सूक आसा केळ्याचें उत्पादन करपाक तांकां सप्लाय करतात. आणि म्हणून आज तुमच्या माध्यमांतसून आमी सगळ्या पर्यंत हो विशय पावोवंक सोदता की गोंयचे जे शेतकरी आसा, गोंयचे जे बागायतदार आसा आनी वेलची केळ्यांचे प्रोडक्शनाक हात घालचो. केळ्यान गोंय स्वयंपूर्ण जावचें, सेल्फ सफिशियंट जावचें, लॉंग टर्म एक प्लॅन दवरून हळूहळू जाका कॅश क्रॉप उत्पन्न बरें मेळटा, रिटर्न्स बरें मेळटा. कारण हो टिश्यू 10 म्हयन्या भितर केळ्याचो घड तयार जाता, मॅक्झिमम 10 ते 12 म्हयने. आणि मोठ्या पद्दतीन जर लायले जाल्यार हो कॅश क्रॉप गोंयच्या शेतकऱ्यांक बऱ्या पद्दतीचें उत्पन्न दिवंक शकता. आणि गोवा सरकाराचो जो स्वयंपूर्ण गोवा उपक्रम आसा ताका हो कार्यक्रम पूरक आसा असो आमकां दिसता. आणि म्हणून काजू आसत, आंबा आसत, फणस वाडी अशी एक 37 वेगळ्या वेगळ्या पद्दतीची कलमां ही सध्या सोसायटीन उपलब्ध आसा. आणि ताकाच जोडून आमी वेलची केळ्याची कलमां फुडल्या 2-3 दिसां भितर आमी येतली. ऑलरेडी आमी ताचें बुकींग सुरू केल्लें आसा. ज्या शेतकऱ्यांक ती उपलब्ध जावची कशी दिसता तांणी सोसायटी कडेन संपर्क सादचो. पयलीं जे कोण येतले तांकां अंदूचे लॉट जे आहा ते वेलची केळ्याचे मेळूंक शकता. आणि शेतकऱ्यांनी हाजो लाभ घेवचो अशा पद्दतीचें आव्हान जे आहा ते सोसायटी मार्फत आमी करूंक सोदता. गोवा सरकारचो स्वयंपूर्ण गोवा हो जो उपक्रम आसा तो गोंयांत पुरक आसा. आणि विशेषतः शेती वेवसाय जो आसा तो शेती वेवसायान सगळे जी फळां भाज्यो हातूंत समज जर गोवा स्वयंपूर्ण जालें जाल्यार गोंयकाराकूय पयसो मेळटलो, उत्पन्न मेळटलें. बऱ्याच जाणांक ह्या हातूंत वेवसायान काम मेळटलें. आणि सरकाराचो किंवा मुख्यमंत्र्याचें जे ध्येय आसा ताका आमी थोडो हातभार सोसायटी मार्फत लावंक शकतले. ह्या उद्देशान आमी हो कार्यक्रम राबोवपाक तुमकां सगळ्यांक विनंती आसा की तुमी सुद्दां जागो जर आसा, घरा भोंवती जागो आसलो किंवा ल्हानशें गार्डन जर आसलें जाल्यार ही कलमां जी आसा ही कलमां निश्चितपणे लावची. पपाय आसत, केळी आसत किंवा निरफणस आसत. हातूंतसून उत्पन्न जें येता हाका आज व्हॅल्यू आसा. आणि एक सायड इन्कम बरें दिसता पळोवपाक की सायड इन्कम तयार करपा खातीर गोंयचे बरेच तरणाटे टॅक्सी ड्रायव्हर सुद्दां सारके अशे वेवसायीक म्हणजे आमचे कडेन खूब गिरायकां आसा टॅक्सी ड्रायव्हरची जे पोरू पेल्या वर्सांनी अंदू सुद्दां कलमां घेवन गेल्ले आसा. आणि कमर्शियली म्हणजे तातूंतसून थोडें उत्पन्न मेळोवपा खातीर
लोकांनी हळूहळू मनाची तयारी केल्ली आसा हें पळोवन आमकां बरें दिसता आनी हाजे खातीर सोसायटी पूर्ण सहकार्य करपाक तांकां कोणाक इच्छा आसा तांकां गायडन्स दिवप तांचे खातीर ट्रेनींग घेवप हें करपा खातीर गोवा कृषी भागा तर्फे आमी वेवस्था केल्ली आसा हें आमी सांगूंक सोदता. हय ओपन टू द पब्लीक मेंबर जे सोसायटी आसा तांचे खातीर आनी अन्य लोक जे आसा कोण तयार आसा तांचे खातीर सुद्दां सरसकट दर एकूच आसा. सोसायटीचो आमचे जे स्टाफ आसा हे एखाद्या आयटमाक आतां उदाहरणार्थ काजू गोंयांत काजू खातीर एक स्कीम आसा की एखादो कोण जर काजूची कलमां लावंक सोदता ताका सरकार आधार कार्डाच्या फक्त एक आधार कार्ड ते जर आसलें आनी प्रूव जालें की ताजो जागो ताजे कडेन एक आसा तो कुंडी जागो आसूं ताजो स्वताचो आसूं तरी सुद्दां ताका 40 कलमां सरकार दिता 75% सबसिडी. आतां एखादो समज आमचे कडेन एप्रोच जालो ताका आमी सगळे फॉर्म कसो भरप कितें करप ही सगळी मदत करता आनी ताका 40 कलमां सरकार मार्फत आमी उपलब्ध करून दिता. त्यामुळे सरकारच्यो येवजण्यो ज्यो आसा कृशी संबंधी त्यो सुद्दां लोकां पर्यंत पावप हें ध्येय घेवन आमची सोसायटी काम करता. भात जें आसा भाता खातीर बियाणां जीं आहा ताका 50% सबसिडी दिता सरकार. आमी 50%चे डायरेक्ट शेतकऱ्याक दिता बियाणाचो सगळो जो तांचो रिक्वायरमेंट आहा तो सरकार मागीर आमकां रिइम्बर्समेंट करता. त्यामुळे सगळे ग्राहक सगळे शेतकरी सगळे जे कोण लोक आसा तांचे खातीर ह्यो गव्हर्मेंटाच्यो स्किमी ओपन आसा. आंबा खातीर स्कीम आसा, काजू खातीर आसा, आंबा खातीर आसा. नॅशनल हॉर्टिकल्चर कॉर्पोरेशनची स्कीम गोवा सरकार दिता ती फॉलोअप करपा खातीर आमी मदत करता. जागो जो तुजो आसा स्वताच्या मालकीचो जर जागो आसा जाल्यार जाग्याच्या एरियेनुसार 1000 स्क्वेअर मिटर पासून सरकार 20 कलमां दिता. म्हणजे 1 एकर जर आसलो 4000 जाल्यार तुका 80 कलमां ही सरकार दिता एट 75% सबसिडी प्लस फुडलीं 3 वर्सां मागीर ताजी देखरेख करपा खातीर आनीक सबसिडी आसा. प्रोवायडेड कृषी कार्ड आसूंक जाय सरकार. भात ह्या बार्देश तालुक्यान तुमची एरिया जर सोडली म्हणजे हळदोणा मोयडा ती सायड जर सोडली बाकीच्या ह्या सगळ्या वाठारांत ज्योती वरायटी जी आसा ही चड लायली वता आनी ज्योती वरायटीक मार्केटान दर बरो आशिल्ल्यामुळे शेतकरी ज्योती प्रिफर करता. आतां वेलची केळी चडशी भायली येता पूण गोंयची जी स्पेशली जी मंडळची केळी आहा पळय ताका लागून मंडळची गोंयची केळी जी आसा ही तशा पद्दतीन कॉमर्शियली ताजे इश्यूज जे आसा हे अजून तशे मोठ्या प्रमाणात तयार जाल्ले ना. पुण्याक सुद्दां मंडोळी केळीचे टिश्यू मेळटा पूण ते केरळाची जी केळी आसा ताज्या आदाराचेर केल्ले आसा. पूण आज कशें जाल्लें आसा आज सरसकट गोंयांत लोकांक एक 20 वर्सां गेल्या 15-20 वर्सांक सालदाटी फाटी पडली रसपळी फाटी पडली ह्यो गोंयच्यो वरायटी पयली. आनी वेलची आयली. वेलची म्हणजे जाका कर्नाटकान मिटली म्हणटात. मिटली केळी ही कर्नाटकाची एक्चुअली ओरिजिनली फ्रॉम कर्नाटका पूण ती गोंयांत येता येता लोकांक पिशें लायली वेलची केळ्यांनी कारण पातळ साल ताची गोड केळें. पूण जी येवपाक लागल्या ती क्वॉलिटी सेकंडरी जाल्ली आसा. तुमकांय खबर आसा कारण ओरिजिनल वेलची केळें जें आसा तें केळें आज गोंयच्या मार्केटांत मेळना आनी रेट मात वाडत गेलो. आज रिटेल 100 रुपया किलो आसा आनी आमी ते वेलची पण व्हरतात आनी वापरतात. पूण गोंयच्या मातयेन वेलची जावंक शकता. आमी 2-3 सक्सेसफूल प्लांटेशन्स केल्ली आज वचून पळयली तांचे कडसून आयडिया घेतली सगळी जाल्यार टिश्यू जे आसा ते टिश्यू वापरले वता. हे लॅबॉरेटरीन तयार केल्ले आसता टिश्यू. ते टिश्यू वापरून वेलचीचें उत्पादन जें आहा तें समज इंडियाभर केलें वता. म्हणून गोंयांत सुद्दां तें जावचें हांगाच्या लोकांक प्राप्त जावचें. म्हणजे विचार करा तुमी एक 1.5-2 वर्सांनी जर 4 घड मेळ्ळे 12 किलोचो घड आयलो आनी ताणें 70-80 रुपयांक जरी विकलो तो एका वर्सा भितर एका केळीचे ताका 1000 रुपया प्राप्त. सो इट इज कॅश क्रॉप आनी फास्ट.
6 वर्सांनी उत्पादन येतलें किंवा 8 वर्सांनी उत्पादन येतलें अशें ना, एका वर्सा भितर मेळटा. म्हणून आमी लोकांक रिक्वेस्ट करता की यू गो फॉर बनाना प्लांटेशन, जे तुमकां फास्ट रिटर्न्स मेळटा. आतां सुद्दां आमी जे काजू हाडल्या V7 किंवा V4 काजू हे टॉप क्वॉलिटीचे आसा. 2 वर्सांची कलमां आसा आमचे कडेन भायर. ताका 4थ्या वर्सा काजूची बोंडो जो आसा तो 4थ्या वर्सा सुरू जाता. म्हणजे 2 वर्सां भितर ताका आउटपूट मेळटा. आमचे कडेन आंब्याची 2 वर्सांची कलमां आसा. हे लायल्या नंतर 2 वर्सांनी ते 3 वर्सांनी आंबो वता. हांगा उल्हास हसनळकर बसलो आमचो उल्हास बस. ताका पयरूच गोवा राज्याचो फर्स्ट प्रायज प्राप्त जाल्या आंब्या खातीर. फोटोय पयलो आसतलो सगळ्यांनी. कला अकॅडमीन जे आंब्याचें एक्झिबिशन जाल्लें पळय, तातूंत आपूस आंब्या खातीर फर्स्ट प्रायज जे आसा ते उल्हास हसनळकरान घेतलेलें आसा. ताची कलमां परवरी आसा. 4थ्या वर्सा लागता काय ना, 4थ्या 5व्या वर्सा. सो आमचे कडेन 2 वर्सांची कलमां आसा. हें वचून व्हरून फक्त 2 वर्सां जर मशागत केली जाली जाल्यार यू गेट प्रोडक्शन आउटपूट. सो नवीन पद्दतीची एग्रीकल्चर करप विच इज रेव्हेन्यू जनरेटेड आनी डायरेक्टली उत्पन्न सुरू करप, ह्या उद्देशान आमी कलमां हाडलेली आसा. आनी वी आर व्हेरी हॅपी, कारण जो लोकांचो रिस्पॉन्स आसा इट इज व्हेरी गूड. पावस अजून सुरू जावंकूच ना, पूण तरी सुद्दां ती लोकांची वर्दळ आसा ती पळोवन आमकां खोशी आसा. आनी आमच्या अपेक्षे पेक्षा चड आसा शेतकऱ्यांचो रिस्पॉन्स. कसली मँगो? हय हय.